गोंयांनी पयलीं वास्को आमच्या बायणा रेड लायट एरिया आसलेली कितले तरी वर्सां तेजी रेड लायट एरिया ती आसलेली आनी अशें करून न्ही त्या बायणाच्या लोकांक लज जाताली आनी लोक न्हू तेच्या बद्दल तर्क वितरताले। आतां तुमी पळयल्या गोंयान अख्खे कणजुणा म्हणनाका, कलंगूट म्हणनाका, बागा म्हणनाका, पणजे म्हणनाका, म्हापसा म्हणनाका, ज्या ज्या हॉटेलांनी हें आसा सगळे कडेन असो बिजनेस हो चल्लेलो आसा। सेक्स वर्कर हाडटात आनी तांकां बिजनेस हांगा करता, स्वता जावन थोडीं चेडवां येतात आपल्या घरान आनी समज तांकां पुलिसांनी धरले जाल्यार ती कितें सांगता, नहीं मेरा माँ बीमार है, मेरे माँ को देखने वाला कोई नहीं, मेरा बच्चा कैंसर में मरा है, पति ने मेरे को छोड़ दिया है, इतने जवानी में मेरा खर्चा कैसा चलेगा, ये करेगा वो करे, एक आनी चार भरपूर ते लोक हे सांगतात, फटिंगपणां सांगतात आनी आपले पुलिसां कडसून हात काडून घेवपाचो पळयतात। दुसरी एक गजाल आसा की सुप्रीम कोर्टान एक जजमेंट दिलें। एक जजमेंट कशें दिलें की स्वता जावन जर कोणी धंदो करता म्हणजे हे जर बिजनेस करता जाल्यार ताका स्वता जावन ते जर स्वताचें शरीर ते जर विकता जायत जाल्यार कोणाच्यान ताका बंधन करपाक जायना, ताका एक 500 रुपया कितें फायन घालपाचें आनी ताका सोडून दिवपाचें, ताका एरेस्ट करूंक मेळना, मागीर प्रोटेक्टीव होमान दवरूंक मेळना, जावं तेजेर केस चलोवपाक मेळना। दलाल आसा त्या लोकांनी जबरदस्ती जर चेडवां हाडून अशें जर कितें करता जायत जाल्यार ती एक केस रजिस्टर जाता, कित्याक आपल्याक खुशेन करप ही वेगळी जाता आनी कोणी तरी ह्या धंद्यान जबरदस्ती हाडप हें वेगळें जाता। आनी हेका लागून असो जजमेंट जाल्ल्या कारणान जेंका जेन्ना जेन्ना पुलीस कलंगूट जावं खंय खंय आमी धरतात पळय न्ही पुलिसां वांगडा आमी बी आसता तेन्ना ते धरता जाल्यार ते लोक कितें म्हणटा, सर मेरा घर में कौन है, मेरा बच्चा बीमार रहता है हमेशा के लिए, उसको कैंसर हुआ है, नहीं तो हार्ट को सुराग हुआ है, डॉक्टर ने इतना पैसा बोला है, उतना बोला है, लाखों बोल रहे हैं, कहाँ से लाऊंगी मैं, इसके लिए मैं धंधा करती, मेरा पति छोड़ के दूसरे को शादी, असले तेंचे बहाना आसता, एक आनी दोन न्हू कितले तरी बहाना आसता आनी ह्या बहानाचेर पुलीस मागीर टेन्शनान जाता, इमोशनली लोकांक ब्लॅकमेल करता ती बायलां आनी हें जाता तांकां थोडी आपल्याक मजेक म्हणून हें काम करता, कित्याक हो पयसो जो आसा हो फास येवपाचो पयसो हेका लागून हें करता। थोडी जबरदस्ती हांगासर येयल्ली आसता, थोड्यांक म्हणजे खंय तरी जॉबाक लागून म्हणून अशें म्हणजे सगळ्या वटेन खंय तरी अशें तशें हें जाल्लें आसता आनी हेकाच लागून हें अशें जाता। आनी हें आमचें गोंय पळय आसा हळू करून न्ही असल्या बायलांक लागून बदनाम जाता। टुरिजमाचें खरें म्हणत जाल्यार हेजेर लक्ष दवरप चड गरजेचें आसा, कित्याक गोंय हें बरें सुंदर गोंय आनी ह्या गोंयाक बदनाम करपाक खुबशे लोक आजकाल कितें सामके फेसबुकाचेर येता अशाकूय लागून बदनाम करता। थोडे लोक आपले हेजी एडवर्टायज दिता, हॉटेलाची एडवर्टायज, सब कुछ मिलेगा मौज मजा अशें म्हणून बरयल्लें आसता। टुरिजमाच्या हितून सुद्दां जेन्ना आमचो बाबू आजगांवकर आसलेलो तेन्ना सुद्दां आमी तांकां सांगलेलें की तुमी अशा रितीनी हें घालता, ताका लागून पळया गोंयान कितें चल्लां ती। आज गोंयान सगळ्या वटेन असली चेडवां आपूण जावन हांगा धंदे घेता, आपूण मजा करूं आनी शॉर्ट पयसो बेगीन फास्ट पयसो मेळ्ळ्या कारणान हेजे कडेन लक्ष वयता। आमचे मागणें आहा सरकाराक की ह्यो अशें जे आसा हेका सरकारान लक्ष दिवप गरजेचें आसा। जो कोण अशें एडवर्टायज करता ताका बंद करपाक जाय आनी दुसरे कडे जे अशें गाड बीड आसता हांगा दाखयता थंय दाखयता ते भोंवडयता हे भोंवडयता अशे जे लोक आसता त्या लोकांक खरें म्हणून जाल्यार ताकीद दिवपाची गरज आसता। ते लोक तुमकां पळया टॅक्सीवाल्याच्या फाटल्यान वयता ताका सांग बाबा सब कुछ मिलेगा रे, सब कुछ मिलेगा रे, सगळें आसा रे हांगा, सब मिलेगा अशें करून तेंचे कडेन उलयता। पयलीं ते एक सांगता, दोन सांगता, तीन सांगता आनी अशें करून सगळें आसा नासा मसाज रे हे रे ते रे अशें करून गोंयां बदनाम जाता। सरकाराचें हेजेर लक्ष आसूंक जाय, लोकांचें हेजेर लक्ष। आमकां पयसो कमोवपाक लागून आमी अशें कितेंय करून घेता। एक बायणां आसलेले जाल्यार इतलो हंगामा आसतालो तेन्ना मनोहर पर्रीकारान ते मोडलेले आनी ते मोडले म्हणून लोकांक एक धाक आसलेलो की बाबा गोवा में नहीं रे, ऐसा धंदा नहीं हो सकता अशें म्हणून आसलेलें। आज पळय हळू हे इतले फोफायत गेला की कांयच न्हू, बदनामाच्या जाग्यार बदनामूच बदनाम जाला। सरकारान हेजेर लक्ष दवरचें हें आमचें मागणें।